नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 आनी भारतीय साक्ष अधिनियम 2023 हे 3 नवे फौजदारी कायदे आयज सावन लागू जातले. सरकारान ह्या संदर्भात राज्यां आनी केंद्रशासित प्रदेशांबरोबर नियमीत बसका घेतल्यात आनी नव्या कायद्यांच्या अंमलबजावणे विशीं संबंधीत तंत्रज्ञान, क्षमता निर्माण आनी जागृताय निर्माण करपा खातीर ते पुरायपणान तयार आसात. नव्या कायद्यांविशीं पोलीस आनी तपास अधिकाऱ्यांक योग्य प्रशिक्षण दिलां. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनचे खबरो कार्यावळ आनी चर्चा आनी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म वरवीं विस्तृत चर्चा आनी खोलायन विश्लेशण लेगीत हे विशीं जाले. तशेंच जनजागृती खातीर वेगवेगळ्यो संवाद कार्यावळी, वेबसायट्स आनी मंत्री पावण्यावेल्या वेबिनाराचें आयोजन केल्लें. शाळा आनी उच्च शैक्षणीक संस्थांच्या अभ्यासक्रमांतूय ह्या कायद्यांविशींची म्हायती आस्पावीत करपाचो यत्न केला. हे 3 नवे फौजदारी कायदे तपास, खटले आनी न्यायालयीन प्रक्रियेत तंत्रज्ञानाच्या वापराचेर भर दितात. हे मतींत धरून नॅशनल क्रायम रेकॉर्ड ब्युरो (NCRBन) गुन्यांव ट्रॅकिंग नेटवर्क आनी सिस्टमांत तेवूय सुदारणा केल्यात. ब्युरो ह्या संदर्भात राज्य आनी केंद्रशासित प्रदेशांक आवश्यक तांत्रीक सहाय्य लेगीत प्रदान करतात. देवान सगळे अवयव दिल्यात, तरी कांय भुरग्यांमदीं उणीव आशिल्ल्यान तांकां विशेश अशें म्हणप जाता. ह्या भुरग्यांक तुच्छ लेखपाचो अधिकार कोणाकूच ना. अशा भुरग्यांक समाजांतल्या हेर घटकां वांगडा वावुरपाचो आनी जिणेंत फुडें येवपाचो अधिकार आसा. तांकां फकत सहानुभूतीच न्हय जाल्यार प्रेमाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. विकलांग सशक्तीकरण खातें, गोंय राज्य आनी राज्य विकलांग आयोग हांच्या वतीन आयोजीत केल्ल्या इंडो-इराणियन फिल्म फेस्टिवलांत ते उलयताले. ह्या वेळार माचेर अपंग मानव सशक्तीकरण खात्याची संचालिका वर्षा नायक, राज्य विकलांग आयोगाचे अध्यक्ष गुरुप्रसाद पावसकर आनी ह्या फिल्म फेस्टिवलाचे सतीश कपूर हाजीर आशिल्ले. गोंयांतले दिव्यांग विद्यार्थी आनी व्यक्ती खूब बरे पद्दतीन आपली जीण जगतात, शिक्षण घेतात आनी शिक्षणीक, खेळ आनी सांस्कृतीक मळार बरी कामगिरी करतात. अशा विशेष भुरग्यांक मुख्य प्रवाहात हाडून सशक्त करपाचो सरकाराचो संकल्प आसा अशें हे वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. लोकसभा वेंचणुकेंत संविधानान देशांतल्या लोकशाय वेवस्थेचेर आपलो विस्वास परतून दाखयल्ल्या खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल लोकांचे उपकार मानले. काल सकाळीं आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींत राष्ट्राक मार्गदर्शन करतना प्रधानमंत्री उलयताले. प्रधानमंत्री हांणी 2024 वर्साची सार्वत्रीक वेंचणूक संवसारांतली सगळ्यांत व्हड वेंचणूक जातूंत 65 कोटी लोकांनी मतदान केल्लें. संवसारांतल्या हेर खंयच्याच देशांत अशें केन्नाच जावंक ना अशें प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. प्रधानमंत्री मोदी हांणी वेंचणूक आयोगाक आनी मतदान प्रक्रियेंत वांटेकार जाल्ल्या सगळ्यांक परबीं भेटयली. प्रधानमंत्री मोदी हांणी अंदू संवसारीक पर्यावरण दिसा सुरू केल्ल्या खाशेली मोहीम एक पेड माँ के नाम विशीं म्हायती दिली. संवसारांतल्या लोकांनी आपले आवय वांगडा वा आवयाच्या नांवान एक तरी झाड लावचें असो उलो तांणी मारलो. लोक आवय वांगडा झाडां लायतनाचे फोटो शॅर करात ते पळोवन तांकां खोस जाता. ह्या मोहिमेक लागून सगळ्यांक आपल्या आवय कडेन मोग उक्तावपाची संद मेळ्ळ्या अशें तांणी हे वेळार सांगलें. सेनादळाचे नवे मुखेली म्हूण जनरल उपेंद्र द्विवेदी हांणी काल आपल्या पदाचो पदभार सांबाळ्ळो. आदले लश्कर मुखेली जनरल मनोज पांडे हांचो कार्यकाळ काल सोंपल्या उपरांत जनरल उपेंद्र द्विवेदी सेवेत रुजू जाले. 1 जुलय 1964 दिसा जल्मल्ले जनरल उपेंद्र द्विवेदी हांणी 15 डिसेंबर 1984 दिसा भारतीय सैन्याच्या म्हळ्यार जम्मू आनी काश्मीर रायफलांत नेमणूक जाल्ली. सुमार 40 वर्सांच्या लांब आनी विशिश्ट सेनेच्या काळात तांणी वेगवेगळ्या पदांचेर आपली सेवा दिली. गोंयांत काल सावन 3 जुलय मेरेन उटंगराच्या पावसाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. फुडल्या 4 दिसां खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. गोंयांत 24 वरांत सरासरी 21.2 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. वाळपय सगळ्यांत चड 2.84 इंच पावसाची नोंद जाल्या. फुडले 5 दीस गोंयांत चडांत चड तापमान 28 ते 32 अंश जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 अंश मेरेन उरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.